देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. मातेवाचो 20 सोत्रा वूड 1-9. आपल्या कुश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दिसा उपरांत जेजून पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवाक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदललें. ताचें मुखामळ सुर्या पोरी लोकलोकीत जालें आनी ताचीं आंगोस्त्रां उजवाडा पोरी धवी फूल जालीं. ओचितूच मोइसेस आनी इलिजा जेजू कोडे उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हटलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जोबोर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक इलिजा. तो उलयता आसतनाच एक बडजोळीत कुपान ताचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत केरीत अपुरबायेचो. ताचेर आसा सोगलें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन साश्टांगी पडले. पूण जेजू लागीं सोरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हटलें, उठात, भिवू नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनीक कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देवस्थानांत जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराचो व्हड उपकार. कोश्ट आमच्या जिविताचो एक मुखेल भाग. बापान जेजू खुर्साचे वाटेन चलोवंक फर्मायलें आनी जेजून खुर्साच्या कोश्टांतल्यान पातकी मनशाची सोडवण करूंक थारायलें. जेजूच्या रुपांतराची परब कोश्टांतल्यान मोहिमा रावता ती आदी फुडें दाखल करता. आमी जेजूची पाटलांवदारां सदांच जेजूच्या खुर्साक कोश्टांतल्यान स्फूर्ती घेवन कोश्ट सदांकाल उरोना कोश्टाचेर आमचे दोळे लावन न्हय, पूण जेजूक पळोवन आमी कोश्टांक खुर्साक मोगान वेंगोवंक मोहिमेक तयार जावंक वावरुया. आमेन.